नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या एच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. आज राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड सत्रांत संबोधीत केले. 18व्या लोकसभेच्या सत्राक सोमार सावन सुरवात जाली. उपरांत दोनूय सभाघराच्या जोड सत्रांत राष्ट्रपतींनी पयलेच फावट संबोधन केले. आपल्या उलोवपांत संसदेच्या सगळ्या वांगड्यांक तांणी परबी भेटयली. ह्या वेळार उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी विकसीत भारत घडोवपा खातीर देशाक योग्य ती गती फावो जाल्या आनी देशाक फुडें व्हरपाक सरकारा सयत खासदारांची जापसालदारकी आसा अशें सांगलें. आज का समय हर प्रकार से भारत के लिए बहुत अनुकूल है. आने वाले वर्षों में भारत की सरकार और संसद का क्या निर्णय लेती है, क्या नीतियां बनाती है, इस पर पूरा विश्व की नजर है. इस अनुकूल समय का अधिक से अधिक लाभ देश को मिले, ये दायित्व सरकार के साथ साथ संसद के हर सदस्यों का भी होना चाहिए. पिछले 10 वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुई है, जो नया आत्मविश्वास देश में आया है, इससे हम विकसित भारत बनाने के लिए नई गति प्राप्त कर चुके हैं. हम सभी को ये हमेशा ध्यान रखना है कि विकसित भारत का निर्माण देश के हर नागरिक की आकांक्षा है, संकल्प भी है. इस संकल्प की सिद्धि में अवरोध पैदा ना हो, ये हम सभी का दायित्व है भी, कर्तव्य भी है. नीतियों का विरोध और संसदीय कामकाज का विरोध दो भिन्न बातें हैं. जब संसद सुचारू रूप से चलती है, जब यहाँ स्वस्थ चर्चा परिचर्चा होती है, जब दूरगामी निर्णय होते हैं, तब लोगों का विश्वास सिर्फ सरकार ही नहीं, पूरी व्यवस्था पर बनता है. इसीलिए मुझे भरोसा है कि संसद के पल पल का सदुपयोग होगा, जनहित को प्राथमिकता मिलेगा. आयच्यान टेलिकॉम एक्ट लागू जाला. नव्या दूरसंचार अधिनियमांत कांय नेम खर केल्यात. खंयच्याय तरेचे सिम कार्ड फ्रॉड करीत जाल्यार ताका 3 वर्सांची ख्यास्त तशेंच हेर नेमांतय बदल केल्यात. सिम कार्डाचो दुरुपयोग करीत जाल्यार तो अपराध म्हूण गृहीत धरतले अशें डॉ. SP कोचर हांणी सांगलां. टेलीकॉम एक्ट में लाए गए हैं वो इंडस्ट्री के साथ डिस्कशन के बाद ही आए हैं और इससे बहुत फर्क पड़ेगा टेलीकॉम के रोल आउट में, डिजिटल इंडिया के रोल आउट में और उसके कारण इंडस्ट्रीज के स्थापना में और जिससे कि निवेशक को अपना ROI भी दिखेगा. आयज आंतरराष्ट्रीय मध्यम ल्हान आनी सूक्ष्म उद्देग दिसाचे फाटभुंयेर उद्देग वेपार संचालनालयान पर्वरे मंत्रालयांत खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या वेळार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उद्देग बिजनेस फॅसिलिटेशन सेंटर फॉर द यूथ वुमन हे आमी दोन्ही डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर करता. आवर इंडस्ट्रीज मिनिस्टर माविन गुदिनो हॅड टेकन अ ग्रेट इनिशिएटिव्स आणि हे जे सॉफ्ट लॉन्चिंग ताज्या मिनिस्ट्रींतल्यान आमी ताका म्हणटा ईज ऑफ डुईंग द बिजनेस आनी आतां ईज ऑफ ग्रोईंग बिजनेस स्टेटीत वाडचो म्हणून ताज्या डिपार्टमेंटात घेतलेल्यो ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की MSMEच्या निमित्तान की आनीक नवीन एंटरप्रिनर्स जे आसा पळय न्ही गोंयांत बारीक बिजनेस म्हणजे टुरिजम रिलेटेड आसतले, बाकीच्या इंडस्ट्रीज रिलेटेड आसतले, हे करपा खातीर इनिशिएटीव घेतले. आमचे डिपार्टमेंट तांकां पुराय सहकार्य करतले. दिवचलेत नव्यान बांदिल्ल्या बायपासाचेर अपघातांचे सत्र चालू आसतनाच आयज सकाळीं पालसणां कोसळून मातयेर रस्त्यार पावली. ह्या बायपास रस्त्याचे ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक उक्तावण जाल्ले. थळावे आमदार चंद्रकांत शेटये ह्या घडणूक थळाक भेट दिवन तांणी पळोवणी केली. अशे प्रकार परत घडूंक जायना म्हूण फावो ते सुरक्षेचे उपाय करचे अशें संबंदीत अधिकाऱ्यांक तांणी सांगलें. हो जेन्ना रस्तो हांव एक 4 दीस पयलीं पळयलो आनी तेन्ना हांव ही फोटो धाडलेले. हो तर फुडें एक गुणो बी येयला. हांव म्हटलें ह्या पावसाक पडटलो. ताका सरळ सांगलेलें आसा म्हजे कडेन प्रूफ आसा आनी म्हाका तिणें सांगलें ही लूक इनटू इट. आतां हांव नको त्याच्या नंतर कितें केलां काय ताणें. मेन मागीर कितें आसा जेन्ना आतां ही कडेन उलयलो तेन्ना जर तुमी पळयशा दी सगळी भिंत इतली स्ट्रेट आसा, हाका रिटेनिंग वॉल बी कांय ना. बरें ही जर अशी आसा तुमकां जर खबर आसतली खूब वर्सां पयलीं आमचे जेन्ना मांडवी ब्रिजाच्या वयर असेंब्ली कडेन येतना तेन्ना केली ती सुद्दां कोसळ्ळेली. आनी मागीर तिका म्हाका दिसता तेन्ना चर्चिल आले म्हाका दिसता PWD मिनिस्टर आसले इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. आनी मागीर ती स्टेप्स केल्ले आनी ताका मागीर ती झाडां लायली, जाळी लायली, हे सगळें प्रोटेक्शन केलें. हांगा तर पयशे स्टेप बी कांय ना. तांचें एकूच हें कितें की सायटीचे जे कोण लँड ओनर आसा तेंच्यांनी जागा दिवंक ना. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो तांकां, जागा दिवंक ना. जर तुमी सेफ्टी रस्त्याची करूंक ना जाल्यार केल्ल्याचूच कितें.
काल आंतरराष्ट्रीय घुवळी वखदा दिसाच्या फाटभूंयेर सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान तशेंच समाज कल्याण संचालनालयान काळखी वाट ह्या ज्योती कुंकळकर दिग्दर्शीत चित्रपटाच्या प्रिमियराची कार्यावळ जाली. ह्या चित्रपटात समाजात घुवळी वखदा खातीर जावपी दुश्परिणाम तशेंच हे विशीं तरणाट्यां मदीं जागृताय घडोवन हाडपाक चित्रीकरण जाला. ह्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लोकांनी घुवळी वखदांच्या आहारी वचप टाळपाचेर सरकार प्रयत्नशील आसा आनी फावो ते उपाय करता अशें सांगलें. तुम्ही केल्लो प्रयत्न सगळ्यांच्या मदीं अवेअरनेस घडटलो. सगळ्या कलाकारांनी केल्ले एफर्ट्स ही अशा पद्दतीत गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांक जे नशामुक्त उरपा खातीर आमी पळयता की हांव हेंय सांगपाक विसरना. जेन्ना जेलीन वचून जेन्ना हांवें पळयलें पर्सनली, हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत 2 फावटी जेलीन मुद्दामून गेल्लो की जेलीन कितें चलता हें पळोवपाक. आनी थंय जेन्ना हांवें एक 2-3 जाणां यंग भुरग्यांक पळयलें तेन्ना म्हाका खूब वायट दिसलें की ड्रग्स तांच्या कडेन सांपडल्या उपरांत ते भितर जेलीत आसात आनी 5-5 वर्सां 6 वर्सां आसात. ड्रग्स ह्या बिझनेसांत अशा पद्दतीत पयशाचो मोह दवरून जे कोण इन्वॉल्व जातात तांच्यांनी पयल्यान पयलीं सादूर रावपाची गरज आसा. लोक आपल्याक वेगवेगळ्या पद्दतीत फसयत असतात. हांगासर येवपी कदाचित घडये जे ड्रग्सात असलेले बाकीचे लोक आमच्या भुरग्यांक फसोवपा खातीर चड उशीर लागचो ना म्हणून आमच्या यंग तरणाट्यांनी ह्या लोकां पासून सावध रावप. हेर उद्देगा सयत सर्विसिंग स्टेशन, हॉटेलां, गेस्ट हाऊस, रिसॉर्ट, मॉटेल, रेस्टॉरंटां, वॉशिंग सेंटर, बँक्वेट हॉल, ओपन एअर हॉल, पार्टी हॉल, लग्नाची हॉलां, सॉमिल, बेकरी युनिट, लॉन्ड्री, 15 आनी ताचे परस चड जनावरांची डेरी, गोशाळा, 5000 आनी ताचे परस चड पक्ष्यांची पोल्ट्री, 24 वा ताचे परस चड फ्लॅटांचे निवासी संकुल, कार्पेंट्री युनिट, पीठ आनी तांदळाच्यो गिरणो, 15 प्रौढ धुकरां सयत धुकर पालन आनी लॅटरायट क्वॉरीज ह्या श्रेणीक लेगीत उदक प्रदूषण प्रतिबंध आनी नियंत्रण कायदो 1974 आनी हवा प्रदूषण प्रतिबंध आनी नियंत्रण कायदो 1981 खाला गोंय राज्य प्रदूषण मंडळा कडल्यान स्थापणूक आनी संचालन हेतू संमतीची गरज आसा अशें नमूद करपी भौशीक कळोवणी मंडळान जाहीर केल्या. हे विशींचे कायदे आनी नेमा खाला वर्गीकरणाची सविस्तर वळेरी मेळोवपा खातीर www.goa.secb.gov.in ह्या संकेतथळाचेर मेळटली अशी माहिती दिल्या. शाळेंतल्यानूच भुरग्यांची खेळा क्षेत्रांत उदरगत जावची म्हण खेळा धोरण हाडटले तशेंच खेळा सुविधांचेर चड भर ह्या धोरणांतल्यान दितले अशी खेळा सचिव श्वेतिका सचिन हांणी घोशणा केली. खेळा आनी युवा वेव्हार प्राधिकरण आनी चंपा देवेंदर धिंग्रा स्पोर्ट ट्रस्ट हांणी गोंयच्या खेळा मळार उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या तरणाट्या खेळगड्यांक स्कॉलरशीप दिवपाची कार्यावळ पणजे कला आनी संस्कृती भवनांत घडोवन हाडली. ह्या वेळार 25 खेळगड्यांक चंपा देवेंदर धिंग्रा स्पोर्ट्स ट्रस्टान 20,000 इतली स्कॉलरशीप भेटयली. ह्या वेळार मुखेल सोयरी श्वेतिका सचिन, उद्योजक श्रीनिवास धेंपो, धिंग्रा स्पोर्ट्स ट्रस्टाचे राजेश धिंग्रा हाजीर आशिल्ले. Performing sports person right from the school to their higher education and beyond when they start representing the country, and what all incentives, what all in terms of grace marks, in terms of whatever support academically that they require. We are working on it, and very soon we should be able to come out with it. We already are giving a lot of incentives at various levels. The Director of Sport and Youth Affairs is conducting a lot of tournaments to promote, identify talent in various sporting disciplines. Taluka level, then we do the state level, and then those selections happen, and then the school level teams from Goa are made, and they play at the national level. ICC संवसारीक करंड T20 क्रिकेट सर्तीत आयज दुसऱ्या उपांत्यपूर्व सामन्यात भारत इंग्लंड आड गयाना हांगा खेळटलो. हो सामनो राती 8 वरांचेर सुरू जातलो. भारताचो पंगड सध्या बऱ्या फॉर्मान आसा आनी आतां मेरेन तांणी ह्या माळयेंतली एकूय मॅच हारूंक ना. इतले मजगतीं आयज सकाळीं जाल्ल्या पयल्या उपांत्यपूर्व सामन्यात दक्षिण आफ्रिकेन अफगाणिस्तानाक 9 गड्यांनी हारोवन निमाण्या सामन्यात आपलें स्थान निश्चित केलां. कुरुबावलो जिखून अफगाणिस्तानान पयली फलंदाजी करत 57 धांवड्यो केल्यो. ताका जाप दितना दक्षिण आफ्रिकेच्या पंगडान फकत 8 षटक आनी 5 चेंडूंनी हें लक्ष्य पुराय केलें. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच
DD चॅनल टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाजेर पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.